आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया। सामार्काप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता अध्याय 6 वाक्य 17 तावन 20 आणि 9। हेरोदिनस जण दान जुवांक धरयल्लो आनी कैदी करन ताका बंदेंत घाल्लो। आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो, पूण तुज्या भावाच्या बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुआवन ताका सांगलें। देखून हेरोदियास जुआंचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जिवीशी मारूंक सोदतली, पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुआंव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतलो आनी ताका आपाय घडनाशें राखतलो। साबार फावटी जुआंवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें, तरी पूण ताका तो कुशेन आयकतलो। क्रमेण हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो। हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें। ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणासालांत येवन नासली। हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली। तोवळ रायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो। आनी फर्मान सयत करन तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राजाचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो। तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपले आवय लागीं तिणें विचारलें। तिणें जाप दिली, स्नान जातार जुआंवचें शीस विचार। तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एक तापकांत स्नान जातार जुआंवचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागा लागली। हें आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपणे गल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या उजीर दक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतार मोडूंक ताणें कुशी वेली ना। देखून तक्षणच ताणें एक पार्यागाराक जुआंवचें शीस हाडिजय म्हूण फर्मान दिवन धाडलो। ताणें बंदेंत वचून जुआंवचें शीस कापलें आनी तें एक तापकांत घालन चलयेक हाडन दिलें। चलयेन तें व्हरून आपले आवयक दिलें। ही कोबार आयकून जुआंवचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपिली। देवाचें उतार हें। जेजू क्रिस्त देवाचो पूत तरी तो संपूर्ण मनीसी जावन आसलो। सांपावलान सांगचे प्रमाणे तो पातक मात्र एक सोंड हर एका संगतींत आमचे बरी जियेलो। ताका ही कश्ट बेजाराई बेरांत आसली। आपणाच्या जिणयेचो शेवट मनशा कुळा खातीर कुर्साचें मरण सोंसचें म्हूण ताका कळीत आसल्यान तो मनशा सैंबान कावचेलो आनी भियेलो। साध्य तर हो कुरीस आपणा वयलो निवार म्हूण ताणें बापा लागीं मागलेंय आसा, पूण निमाणें म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जावं म्हणून देवाची कुशी ताणें मानून घेतली। गोवाचो कण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता। तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता म्हणली उतरां ताच्याच जिणयेंत खरी जाल्यान। चरित्रेंत हजारो जेजूचे पाटलावदार ही उतरां पाळन आज माडतीर आनी सांत जाल्यात। स्नानीक जुआंव न्याय निती खातीर झुजोन माडतीर मेलो। अधिकारा हुजीर ताणें ओप्पंद केलो ना। चूक आसली चूक म्हणून सांगोंक तो कावचेलो ना। हेंचं धैर्य आनी प्रवादपण आमकांय लाभाचें। कश्ट मरण येतलें खंडीत, पूण मेल्ल्यांत आमी सासाण जिणयेक जल्मताव म्हणली सान फ्रांसीस आसिसीची उतरां आमकां भरवसो दिवंक शकतात।